बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सौतमंत देवा सोत्रीदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सौम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो आंकार मळी थंय जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोत पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचेर भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचेर जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिली सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा ओस्तोऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मेरे देवाचे माये आमा पाप्या हाती विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिली सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ओस्तोऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या हाती विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिली सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ओस्तोऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या हाती विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. E भाग्यवंती आरा स्वर्गीचे राज चलोयताय आज पोरव्यांच्या सांगाता विनवती कोर आमचे पासून सांता नामोजो कालो कातली आमकां निवारी सांता नामोजो कोरी आमी परदेशी पातकाच्या कालो कातली आमकां कालो कातली आमकां निवारी सांता नामोजो कोरी आमी परदेशी पातकाच्या कालो कातली आमकां Santa namozo kori ami pordeshi pakkacha kalo katli amka nivari e bhagivonti Sanggata winonti
Santa namoso kori ami podeshi Patka Chakalukanti Amkanivari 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 Ibagivondi ana sorgi cheras solo itai anj borviaja sangata vinotikor amche pasum Santa namoso kori ami pordeshi Patka chakalo kadli amka nivari Santa namoso kori ami pordeshi Patka chakalo kadli amka nivari Santa namoso kori ami pordeshi Patka chakalo kadli amka nivari Santa namoso kori ami pordeshi Patka chakalo kadli amka nivari Santa namoso kori ami pordeshi Patka chakalo kadli amka nivari Ibagivondi ana sorgi cheras solo itai anj borviaja sangata vinondikor amche pasum Santa namoso kori ami
जगालुगांतली आमकां निवारी Satana mozo kori ami pordeshi Patka jagalugadli amka nivari Satana mozo kori ami pordeshi Patka jagalugadli amka nivari Satana mozo kori ami pordeshi Patka jagalugadli amka nivari Ibagivonti ala sorgi gerat toloitai anj bordiancha sangata vinodikor amche pasum Santa namozo glory ami bordeshi Patka chakalo kantli amka nivari Santa namozo glory ami bordeshi Patka chakalo kantli amka nivari Santa namozo glory ami bordeshi Patka chakalo kantli amka nivari Santa namozo glory ami bordeshi Patka chakalo kantli amka nivari Santa namozo glory ami bordeshi Patka chakalo kantli amka nivari Ibagivonti ana sorgi gerat toloitai anj bordiancha sangata vinodikor amche pasum
तुझे मोदे Jésus datar Omogol kundin vastakon Ables chivitu kabito Tujhe kutum ektai sada Bawat viswas mogut zarda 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 आयचे नोवेन भेटयतात असोसियान क्रिस्तालिना फेर्नांडीस जाचो आयज वाडदीस आनी फ्रांसीस आनी मारिया फेर्नांडीस तांचे पासत खेरीतपणी हे मिसाचे भेटेंत आमी मागताना आयज कांसावाडो ए कांसावाडो बी आनी बाटीवाडो हे नोवेन थंय समारंभात ह्याय वाड्यांक आमी खेरीत मागण्यांत आमी दवरुया हांव मागतलो आसतलो जायतीं जाणां मास्क नाका सकयल घातलेले आसात सगल्यांचे सुरक्षे खातीर जाता जाल्यार आमी हे मास्क वयर उबारचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवण तुमचे सोबेही आसूं तुमचे सोबेही आसूं इश्टानो आमच्या आस्कारिणीची बागेऊन आनाचे पोरबेक तयार जाताना हो दुसऱ्या दिसान आमी ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता आनी आमकां आयचो सेवादोर करीत भाशेन मोगाचो तेवो आमच्या जिवितान समुदायान आनी केरीत भाशेन कुटुंबान सोदूंक उलो करता जायते पावटी हो मोग सोदूंक आनी मोगान जिवंक हांव आनी आमी सोगलीं चुकल्यान ह्या आनी सबार हेर पातकांचो उगडास धरून हे पवित्र रितीन फाव ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी ओळखून घेवया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मळे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां बुकसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकलूटकोर सोम्या काकलूतकोर क्रिस्ता काकलूटकोर क्रिस्ता काकलूतकोर सोमिया काकलूटकोर सोम्या काकलूतकोर ह्या वेळार आमी आमची इंतेसांवां देवा मुखार घालुया आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया जीं कोण पिडेंत आसात जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी कोश्टोतात तांचोय उगडास करूया प्रार्थुया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा प्रिती मोगाच्या आनी सोसणिकायच्या गुणांनी नेटून बागेवन दानांक तुवें श्रेश्ठ केली तिच्या पुण्यान आनी मागण्याच्या धोरमान आमी आमचो दिसा दिसाचो खुरी सोसणिकायन उबारूं आनी असो तुजो सदां मोग करूंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन
बागिवोन जुवाचे पयले चिटीवेले वाचप. म्हज्या अपुरबायच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचोच, आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवे जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवे सोपुर्णायेक पावला. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. परतून म्हणया. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोष. जबाब. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सोगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. ताच्या सेवकां भोवतीं वेदो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाल गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, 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 soy, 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 sorvesporak, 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 soy, soy, soy. Ulojata sumia, tuji zakraj kota. Jesus lautra kalsan bagong lalita uloyata somya tu Jesus rai kota tu Jesus lautra kalsan bagong lalita. Sorvesporak, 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 soy, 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 sorvesporak, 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 soy, soy, soy.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआ पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट ह्या फुडें हांव तुमकां चाकूर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकूर नोकळो पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापाचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां तोखतात तसलीं फळां तुमी दिवचीं अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता इश्टानो एका भुरग्याक खंय तेवो सोदूंक नॉक्सो मेळ्ळो मॅप ट्रेजर मॅप आनी तो खंय भायर सरलो खुशालकायेन तेवो आपणाक मेळटलो म्हणून आनी एका रानान पावलो थंयसर ताका शिव मेळ्ळो आनी शिवा लागीं खंय ह्या भुरग्यान विचारलें शिव तूं म्हजे सांगाता तेवो सोदूंक येतलो कित्याक तूं बोळवण आनी शिव अग्री जालो आनी ताचे सांगाता गेलो भिरांकूड रानांतल्यान ताणें प्रवेश केलो पूण हो भुरगो भिवंक ना कित्याक बोळवून शिव म्हज्या सांगाता आसा उपरांत ते एका दोंगरा खाला पावले आनी थंयसर तांकां गोण मेळ्ळी खंय आनी हे गोणये लागीं हे भुरग्यान विचारलें गोण तूं म्हज्या सांगाता तेवो सोदूंक येता कित्याक तूं वयर वयर उपता आनी तुजी नदर सारकी बरी कितेंय वायट उदृश्ट आसा जाल्यार रोकडीच तूं आमकां कळयतली आनी गोणूय बी ताचे सांगाता यात्रा करूंक लागली उपरांत खंय तांकां दोंगर चल्ल्या उपरांत दोंगराची यात्रा केल्या उपरांत तांकां खंय एक तोणाचें मोड मेळटा आनी थंयसर मेंढरां आसलीं आनी एक मेंढरा लागीं हो भुरगो विचारता पळय तूं आमचे सांगाता तेवो सोदूंक यो कित्याक तुका बरें वूल आसा आनी तुजी कातीक लागून आमकां ऊब मेळटली कित्याक ही रात आख्खी रात चलोवंक आमकां थोंडाय लागतली आनी मेंढरूय गेलें आनी सगळ्यांक तोंडाय लागली तेन्ना मेंढरां गोट धरून रावलीं उपरांत खंय डेजर्टान पावले आनी थंयसर खंय एक ऊंट तांकां मेळ्ळें आनी ह्या उठा लागीं ह्या भुरग्यान विचारलें पळय आमी तेवो सोदूंक येतात रेगिस्तें गोरमी आनी हे कोसांतल्यान आमच्यान चलूंक जावचें ना हे रेगिस्तान डेजर्टान तूं आमचें सांगाता यो आनी हें ऊंट खंय सगल्यांक आपणाचे फाटीर घेवन गेलें आनी शेकी खंय उदका लागीं पावलें आनी थंयसर तांकां कांसव मेळ्ळो आनी ह्या भुरग्यान कांसवाय लागीं मागलें तूंय आमचें सांगाता यो कित्याक आमी तुजे फाटीर बसता आनी तेवो सोदूंक वेतोल्या आनी हे कांसवान खंय सगल्यांक व्हेले आनी शेकी ते सुवातेर ते पावले थंयसर खंय गुगूम आसलो आऊल हो तेवो आसलो थंयसर गुगूम आसलो आनी गुगुमान खंय सगल्यांक येवकार केले वेलकम वेलकम शेकी तुमकां तेवो मेळ्ळो ही सगलीं जनावरां आनी हो भुरगो अजाप जालो तेवो मेळ्ळो आमचे लागीं तेवोच ना आमी तर तो हांगा सोदूंक आयल्या तेन्ना ह्या गुगुमान जाणवायच बोल्लोलो गुगूम तांकां सांगूंक लागलो जिवितान सगल्यावन व्हडलो तेवो म्हणटात तो मोगाची इश्टागत आयज पडे तुमी एकामेकाची दुस्मान मेंढरू आनी शिव केन्ना सांगाता रावना मनशान वो कोणें खंयचें जनवार जावं रेगिस्तांतल्यान उदकांतल्यान आपशींच प्रवेश करूंक जायना पूण तुमी मोगाक लागून इश्ट जाल्यान आनी इश्टागतीक लागून तुमचो सांगात जाला आनी ह्या पासत इतलें तुमी सगोट पयण करून हांगासर आयलीं होच तुमचो व्हडलो तेवो असलोच मोगाचो तेवो आयज आमकां सोदून काडूंक आयचो विशय आमकां उलो मारता समुदायान जिवितान आनी केरीत भाशेन कुटुंबान कातोल्क दोतोन मोग हो देव शेगूण सगल्यान व्हडलो म्हूण सांगता आनी तें आमकां बागेवन पावलूय सांगता कोरीतकारांक बरोवन पयले चिटीन 13व्या आवेस्वरान 13वे फुडें
थंयसर तो आमकां सांगता मोग सगळ्यान व्हडलो. होच मोग आमकां कातोल्क दोतोवन बरे भाशेन घालता. कितें मोग? मोग म्हणल्यार सगळ्या परस देवाचो मोग करप हो सारको मोग. देवाक पयलो वयलो जागो दिवप. देवाचो मोग केल्या उपरांत देवाच्याच मोगाक लागून दुसऱ्यांचोय मोग करप. हें मोगाचो अर्थ कातोल्क दोतोन आमकां शिकयता. आनी हेंच आमकां आयज नियाड करूंक आपयलां. मोग तेवो. मोग कित्याक तेवो? तेवो म्हणल्यार कितें? तेवो म्हणल्यार जी वस्त ओ कितें मोलादीक, तिका प्रेस आसा, ती तेवो आसलो म्हणटूच मनीस सुरक्षीत फील करता, भोगता आपूण सुरक्षीत आसा कसो. आनी सुरक्षीत आसल्या उपरांत मनशाक जिवीत. त्याच पासत जावं तें कितें आमी तेवो मेळ्ळो जाल्यार तो दवरतात. कित्याक? थंयसर सुरक्षा आसा, आमचें जिवीत सस्टेन जातलें, लायफ सस्टेन जातलें. खरो तेवो खंयचो? पयशे, भांगार, श्रिंगार, डायमंड, हें ओय. पूण तितलो तेम आमकां सुरक्षा दिवचो ना. एक दीस सोंपतलो. आमचें जिवीत सस्टेन करचें ना. एक दीस सोंपतलें. तर खरो तेवो कोण? एकूच देव. कित्याक? देव सासनाक आमकां जिवीत दिता, सासनाक आमकां सुरक्षीत दवरता. आनी मोगाक आमी तेवो कित्याक म्हणटात? कित्याक? देव म्हणल्यार मोग. हें पयलें वाचप आमकां सांगता. जुवांवची चीट. जुवांवची चीट आनी जुवांवचें शुभ वर्तमान आयज एकूच नदरेन वेता कशें. देव म्हणल्यार मोग म्हणटा. आनी कित्याक? कित्याक देव बाप, पूत, पवित्र आत्मो ही समुदाय मोगाची. तांचे भितर इतलो मोग की हो मोग व्हांवलो आनी हे मोगान आख्खें रोचलें. आमकां रोचलीं हे मोगान. मोगान आपणाक एक पोरजा, एक समुदाय घडोवन हाडली. पूण हो मनीस, आमी, हांव सदांच देवाच्या मोगाक विस्वासी रावंक ना. गेलो पातकाक लागून आनी वेदोच आसा. पूण देवान बेश्टीन सोडूंक ना. मोगान रोचला, मोगान घडला, मोगान सांबाळटा. आपल्या एकल्याच पुताक मोगान ह्या संवसाराक धाडटा. होच पूत मोगान खुर्साचेर उमखळटा. मोगान आपलें रोगोत वाडयता आनी मोगान वाडयलें रोगोत संवसाराक सोडवून दिता. तर देवान आपल्या एकल्याच पुताक मोगान ताणें संवसारान धाडलो. आपलो मोग दाखयलो. तो देव कोऱ्यांनीच मोगूच. हेंच जिवांव पयले वाचपान, पयले चिटींत आमकां सांगता. हो मोग मनशा मदें आनी देवा मदें आसा तो थंयसरूच उरोना. देवा मदें, मनशा मदें आसा तो आतां शिंपडटा. कोणाक? म्हज्या पेल्या थंय. पेलो कोणूय जावं शकता. म्हज्या घरांत आसा तो, म्हज्या समुदायांत आसा तो, म्हजो दुस्मान लेगीत. कित्याक? देव सगळ्या भितर आसा. जरी तो देव सगळ्या भितर आसा, मोगूय आसा. हो मोग रेसिप्रोकेट जावपाक जाय. म्हजो मोग, तुजो मोग कनेक्ट जावपाक जाय. आनी तो उतरांनी, कोरण्यांनी दिसोंक जाय. आनी ह्याच पासत आमी हांगासर नियाळ करतले, लक्ष घालतले. कशे भाशेन आमी देवाचो मोग जो आमच्या जिवितान अनुभवता तो आमच्या कुटुंबान आमी पळोवंक शकतात. कित्याक? कुटुंब एक सुवात जंयसर मोगाचो समुदाय घडलेलो आसा. मोग थंयसर व्हांवता. देवाचो मोग कुटुंबाच्या वांगड्या थंय. आनी ह्याच पासत देवाचो मोग एकामेका थंय शिंपडटा. तो आमी जेजू शुभ वर्तमानान सांगता तें पळयता. जेजू म्हणटा हो मोग इश्टागोतीन बदलता. न्हय चाकोर दोनयाच्या रुपान, पूण इश्टागोतीच्या. इतलो की हांवच म्हजो जीव दिता दुसऱ्याक जीव दिवंक. हो व्हडल्यांतलो व्हडलो मोग. आनी तोच जेजूच करून दाखयता. देव जावन आमचे पासून आपलो जीव दिता आमकां जिवीत दिवचे खातीर. भाग्यवंत आनंद हेंच केलें. मागणें करता तेन्ना म्हजें लक्ष गेलें. आमी म्हणटात ती आपल्या जिवितांत केरीत भाशेन कुटुंबान हो मोग जियेली. आमी म्हणटात गो बायले मदें मोग तिका वाकाणटात हांगासर. कित्याक हे शेगूण तिका आसले. भुरग्यां तांय
जावं तें आपले दुयेंताय मारयेक बरी देख दिली एके भाशेन मोगाची शिकवण दिली. बरी देख म्हणटात ती कितें देवाचो मोग पडयता आनी पेल्याचोय मोग पडयता, शिकवण दिता ही बरी देख. आनी भाग्योन आनंद केलें तीच आयज आस्कारीण आयज आमकांय सगल्यांच्या कानार मोनांत काळजांत हो विशय घालता. कुटुंबान हो मोगाचो तेवो सोदून काडूंक, कित्याक मोग तेवो देव तेवो हो पयलो आमच्या कुटुंबान फुलोंक जाय. आनी कशे भाशेन फुलयतले दोनूच वस्तू. पयले सुवातेर गो बायले मोदें मोग आनाच्याय जिवितान पडयला. आयज आमकांय आमच्याय कुटुंबांनी हो गो बायले मोदें मोग आसूंक उलो करता. आनी कसलो मोग जायते भाशेनी करूंक येता. जेजू म्हणटा मोग चाकोर दुनियाचो न्ही, मोग इश्टागतीचो. आयज जायते फावटी हें फक्त बायलेन करूंक जाय, गोरकांनीन करूंक जाय, तें फक्त घोवान करूंक जाय, हांवें करची गरज ना. उमकेच घराचे प्रश्न, उमकेच सुचोवण्यो कितें डिस्कशन आसात ती फक्त व्हडले आसूंक जाय. थंयसर तुमी बायलो दुसरे कडेन एक घोवाकूय जावंक शकता. दोनी चाकराचें, दोनी कमांड करता, फॉर्मायता आनी चाकोर बाड्या काम करीत आसता. असली इश्टागत आयज गोवा मदें आसूंक असलें धोरण चाकराचें दोनयाचें आसूंक गरजेचें न्ही. पूण इश्टागतीचो मोग फुलोवंक वाडोवंक गरजेचो. कित्याक हो मोग पयलो कुटुंबांतल्यान शिपडावंक जाय. आनी दुसरे सुवातेर अन्ना आपलेच जिविताचे देखीन आपल्या भुरग्याक बरी देख दिली, तिकाच देवाचे सेवेक भेटयली. आयज आमकां उलो ओय दुबाव विरेत आमी सगलीं भुरग्यांक बरी देख दितात आनी वावुरतात आमचीं भुरगीं बरीं जावं. पूण जायते फावटी कित्याक एक ओस्तोरी आयली आनी म्हणोंक लागली फादर म्हज्या भुरग्या पासत माग, कित्याक ताच्या हातीक मातशा स्कीन प्रॉब्लम आसा आनीक अशें जरी तर तें बरें जायना इस्कॉलाक वेतलें आनी थंयसर दुसरीं भुरगीं चाडयतलीं आनी म्हज्या भुरग्यांक कोंत जातलें, दूख जातली. जरी तर आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक, आपल्याच भुरग्यांक दुसऱ्यांक आसा तशें मानून घेवंक ही बरी देख शिकयली जाल्यार आयज रॅगिंग न्हय म्हूण चाडयतात तें जावचें नासलें. भलायकेक लागून जावं ते कसलेय लागून फकाणां करून देखून दुसऱ्याक चाडयतात. दुसरो कितें भोगता तें ना. कोणूय जावं तो पाद्री जावं, लौकीक जावं, कोणूय जावं. जरी तर आवयन बापायन शिकयलें आपल्या भुरग्यांक दुसऱ्याक आसा तसो मानून घेवंक हो संवसार काय बरो जावचो आसलो. पूण आयज तें जायना. आनी जायतीं जाण भुरगीं जावं इस्कॉलाकूच वचोंक फाटीं सरतात, जावं ते तरणाट्याच्या जम्यान वचूंक फाटीं सरतात, एकमुडी रावतात. कित्याक दुसरीं भुरगीं चाडयतात आनी त्या भुरग्यांक केन्नाच बरी देख शिकोवंक ना. दुसऱ्याक आसा तसो मानून घेवंक, पेल्याचो मोग करूंक. आयज भाग्योन दाना आमकां देख, जेजूच आमकां देख. हो जेजू जो आमकां मोगाचो फोलेर जालो, मोगाचो संदेश आपल्या जिवितांतल्यान ताणें दाखयलो, तो ह्या आल्ताराचेर येतलो दर एकल्याक. हो मोग आमच्या कुटुंबांनी हो तेवो सोदूंक कृपा मागुया. उबी रावया आनी हे वेळार आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांक कुटुंबांक जाता तितलें म्हत्व दिवन तांकां पवित्र आत्म्याची प्रेरणा भागिवंत आनाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, ही मागणिया, ही मागणिया. आमच्या कुटुंबान जियेतल्या दर एका वांगड्याच्या जिवितान मोगाचो थेवो आसा. जायते फावटी हे मोगाचे थेवे आमकां दिसून येनात. आमी दर एकल्यान आपल्या जिवितान जेजूक पयलो जागो दिवन आमचे वांगड्यांचे मोगाचे थेवे सोदून काडून
आपलें कुटुंब मोगा आनी सेवे चाकरेचें करूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, ही मागणिया, ही मागणिया. आमचे फामिलींनी जी कोण कसलेय पिडेन कश्टवतात, जेजूच्या आमोलीक रोगता वरवीं फावो ती पेकोवणी मेलूंक बागिवोतानाचे मोजतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, ही मागणिया, ही मागणिया. मोगाळ बापा काल ती काय मागणी आमी उबारल्यान ती दोयेन आयकून घे म्हूण मागता क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवा उदोर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो. बाबा तुझे उदोर मानता, मोगान तुका जिवीत वंता. बाबा तुझे उदोर मानता, मोगान तुका जिवीत वंता. बापाक समोर पिले जिवीत ताच्या सुत्रार बांदून हाडून हेच भेटवणे जेजू वरवीं आत्म्याचे फळ आमचेर देंवता. बाबा तुझे उदोर मानता, मोगान तुका जिवीत वंता. बापा तुझे उदोर मानता, मोगान तुका जिवीत वंता. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वर आमच्या देवा, तुज्या भोगता खातीर तुका वाखाणू भोक्तीपणी हो योद आमी तुका भेटयता. ताचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल आनी ताचे वरवीं सासणाचें सूख जोडूंक आमकां पावय. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारान सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रुचलें. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचें तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो.
आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जोयत व्हरून पुनर्जूनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. Sporaci navi, jedata kazoj, unsorgi tu kazoj zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोद. आपलेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयान आनी खायान ही मोजी ही कूड तुमचे पासोचो मोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातून ताणें हें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयान आनी हांतलें पियेयान ही म्हज्या रोगताची ही खास नव्यानी सासणी कोराराचें हें ही रोगोन पातकांचे हिंबोकसोणे मेळच्या तुमचे हे पासोन आनी सोमेस्त मनशां पासोन तें वारोवतोलें हें ही म्हज्या उगडासा कोरा. Bavartaco gut por gotuja. Sumia Jezu ami wondokata ani ekal pieto title body tu voi bawani sur ami tuche mora borgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतले आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाबा फिलिप नेरे आमच्या गवळी बाबान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावणीची काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओदी करून आयचे नवेन समोरमतली असोसियान क्रिस्तालिना फेर्नांडीस फ्रांसीस आनी मारिया फेर्नांडीस तांचेर आनी दर एका आमच्या गांवच्या कुटुंबांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल. अशें आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदुतां बागयोन झुजे वाज
आनी सोर खाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्या शांती सदांखाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Moja Jonah Kia Baboin Koshi Bosa Moja Kuri Rokta Kushi Dosaya Moja Jonah Kia Baboin Koshi Bosa Moja Kuri Rokta Kushi Dosaya Jesus, Jesus, Jivit Tuje Zavi Jesus, Jesus, Jivit Tuje Zavi Jivit Amche Undo Morun Wata Jivan Boron Wata Tumi Zundo Zaya Dusrang Jivan Bora Undo Morun Wata Jivan Boron Wata Tumi Zundo Zaya Dusrang Jivan Bora
मोचे कुडी वांगडा तुमचे किलांक दिया मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दिया मोचे कुडी वांगडा तुमचे किलांक दिया मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दिया जेजू जेजू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे जेजू जेजू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे सगळीं दोळे धांपूया हे वेळार जेजूची पवित्र कूड आमी घेतल्या केदें व्हडलें भाग आमकां जेजू आमच्या काळजांत येवप म्हणल्यार आयज देव मोगाचो शिगूण देव जावन आसा मोग हो देव शिगूण आमच्या नियाळांत आमी आयज आमच्या मनान काळजांत आमी हाडला आनी मोग संपूर्णयेन जेजून दाखयलो आमकां कुर्सार मोगाची व्हडांतली व्हडली कोरणी जेजून कुर्सार केली आनी होच कुर्साचो योद्न जी कूड जेजूची कुर्सार मुकोडली जे कुडींतलें रोगोंत फावलें होच गूट ह्या कुमन्यांत आमी घेतला ओगेपणान आर्गां दियात वाखाणणी करात सगळें जिवीत जेजूच्या हातांत घालात सूख दूख पिडा भलायकी आमचीं भुरगीं आमचे तरणाटे आमचो कुटुंब आमचीं घरचीं पयस भायल्या देशांनी आसात सगळें जेजूच्या हातांत घालात इल्लोसो वेळ ओगेपणान आर्गां दिवन भेट सरात प्रार्थुया प्रितीच्या बापा बागयोंत आनाच्या पोरबेच्या तयारेचो मुयार तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां दादोशी केले नितोळ काळजांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे देखी आनी उतरान हेरांकूय मोगान तुजी सेवा करूंक शिकूंक जेजूच्या कुडी रोगताचो आमकां सदां आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मातशें बसूया काल आनी आयज आमचे मदें येवन मिसाची भेट भेटून देवाचें उतर परगटून आमच्या पासत मागलें फादर फ्रांसीस बारेटो शिवोली इगोचेंत पातकूर कसो तो वावुरता आनी सगळ्या भक्तीपणान मिसाची भेट ताणें भेटयली उमेदीन देवाचें उतर ताणें परगटलें आयज देव शेगूण थियोलॉजिकल वर्च्यू लाव मोग हाचे ताणें कांय बरी शिकवण आमकां दिली तर फादर फ्रांसीस तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी शिवोली फिरगोचेन तूं पातकूर कसो वावुरता तुज्या वावराचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता भावनो भयणीनो आमकां सदांचे भाशेन सगलीं नोवेनां हांगासर येवन वांटो घेवंक मेळोन ह्या पॅन्डेमिकाक लागून आमी वाड्या वाड्यांनी तीं वांटल्यांत उलोवलीं नोवेनां तुमी करूंक जाय तुमच्या घरांत रावन सगळीं फामील बाराबर भुरग्यांक सत घेवन आयजूय आमकां इंटरनेटाचें प्रॉब्लेम आसा आनी त्या पासत हे मीस लायव्ह करूंक मेळोंक ना पूण आनीक 2 वरांनी म्हणल्यार रिकॉर्डिंग केल्लें मीस तुमकां युट्यूबार मेवतलें फाल्यां
नेटवर्क आसल्यार इंटरनेट आसल्यार पुरो म्हूण आमी मागता. इंटरनेट आसा जाल्यार तेस तशेंच मीस लायव्ह तुमकां मेवतलें. तर सगळ्यांनी घरांत रावन उलोवलीं नोवेनां तुमी करचीं आनीक आमची आस्कारीन भाग्योंत आना तिका आमचो मान मेवचो. हो मान दिवन आमी देवाची कृपा जोडून घेवची. आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या काणकां ए आनीक बी आनीक तशेंच बाटीवाडो ह्या आमच्या समुदायांतल्या सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी कितें भाशेन जीं कोण मांडावळ करूंक फुडें सरलीं जावं वाचपान हेर मागणी तांकां आमची शाबासकी. आनी एक कितें भाशेन जीं कोण सकाळीं ह्या वाड्यांतली येवन इगोज साफ केली, आपल्या हातांत जावं सान घेवन मॉप घेवन हें देवाचें घर नितळ केलें, देवाच्या घरा सगळें मोग दाखयलो, तांच्या पासत कितें भाशेन हांवें ह्या मिसांत आयच्या तेसांत मागलां. भगवंत आना आस्कारीन येगोजेची तांच्या रिणांत रावची ना. देवा लागीं मागोन खूब देवाचो आशिर्वाद तांचेर ती ओतयतली. फाल्यां ह्या वाडे आसात मांडावळ करूंक. बोक्याचें आराडी ए, बोक्याचें आराडी बी आनीक आराडी वाडो. ह्याय वाड्यांतल्या बाबा भयणींक उलो मारता सकाळीं 8 वरांचेर येवन इगोज साफ करूंक. आनी हेर सगळीं नोवेनांची तेर्साची आनी हेर सगळीं मांडावळ तांणी करूंक. तुमचें कंट्रिब्युशन हे पोरबेक काणका वाडो ए 10,400, काणका वाडो बी 3,500, बाटीवाडो 10,800. हें दान तुमचें हे पोरबे सोमयार दिल्ल्या पासत तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दिमी घालुया. भाग्यवंत आनांची विणवणी मागूंक मागणें. ए ओनोदिवून सांत आना, तुका उलो मारतल्यांचे चुचरे करतले आनी अपराध्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नांच्या भारान चेपोन हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो आनी तुज्या आश्र्याकाल हे वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तताय माये एक देख आनीक नमुणो क्रिस्तांव गोरोब्यांची. सर्व शेगूण जे तुज्या गोरोब्यान वसतालेत तेच आमच्याय गोरोब्यान वसोशें कोर. मोग गो बायले मोदें, अडचण्या आळकोळींनी सोंसणीकाय, भुरग्यांक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भुक्तीपणांची उपुरबाय आनी सर्व शेगूण जे गोरोब्यांक करतात ह्या संवसारांत सुकेस्त आनी देवाक मानतात तसले. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे दुवे भाग्यवंत आंकवार मारी मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या शिवासना मुखार मेवच्याक बरो फोळ. हांव आतां मागतां ती गरज म्हाका मेवसोर तांची पाट सोडूं नाका. ओगेपणान तुमच्या काळजांतले आवडे ओत्रेक मागणी देवाक उक्ती करात. पूण सोगटां आदीं मेळून गे म्हाका बाग एका दिसा पावोवच्याक स्वर्गार. तुज्या आनी मारेच्या आनी सोमेस संतांच्या संगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकणच्याक. आमेन. हे बोरवे सांताना आवय आंकवार मरेचे
जीव व्हरता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवासो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागतां ती गरज आमकां मेलोशी कोर. हे बोरवे सांताना आवय अंकवार मरेचे जी व्हरता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवासो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागतां ती गरज आमकां मेलोशी कोर. हे बोरवे सांताना आवय अंकवार मरेचे जी व्हरता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बरवासो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागतां ती गरज आमकां मेलोशी कोर. आयच्या दिसा देवा बापाची दुवे आमचीच भयणीक लोकांच्या एकठांय जाल्या ही सांजी नोमान तुका सर्वेस्वरा महिमा वैभव प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत आना चौगडासाक संतोष बरीत काळजान तुका वाखाणूंक आमी हांगा एकठांय जाल्यो. तिका मान दितना आमकां सगळ्यांक पूण भोव करून आमच्या भयणीक तिच्या पावलांनी चलूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काळ आमचे थंय. अशें